welcome to Ingo News. Let's start with today's update. Harshad Prabhu Desai, a progressive farmer and a member of the Sugarcane Facility Committee, has demanded the immediate start of the government Sanjeevani Sugarcane Factory on a private basis. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has been urged to protect the interest of sugarcane producer as grower grew anxious over the delay in operations. सरकारान फॅक्टरी सारकी स्क्रॅप जावपा आयली आनी ती चलोवपाक शक्य ना तेन्ना बंद करता तेन्ना तांकां एक आश्वासन दिलें की 5 वर्सां कंपेन्सेट करता. तें आश्वासन सरकारान पाळ्ळां आनी आज 4थी वर्स आज 5वी वर्स हें तें 24-25 जो 5वो सिजन म्हणजे हेचे फुडें शेतकाराक कंपेन्सेशन मेळचें ना. आनी इन बिटवीन सरकारान कितें उतर दिलें की ऊस तुमी लायत रावा 2 ते 3 वर्सां भितर आमी फॅक्टरी तुमकां उबी करतले. ती जावं इथनॉल रुपान जावं साकर जावं गोड हितूंतल्यान तुमकां पर्याय मेळटलो की तुमी हें ऊस हो चालू दवरपाचो. त्या प्रमाणे आमी फुडाकार घेवन मुखार आसले जावं हर्षद प्रभू देसाय ह्या भागांत एक बरो शेतकार मागीर आमची सगळी कमिटी आमी ती हितून नरेंद्र सावयकारा अंडर आमची कमिटी थंय स्टँड जाली तेणी फुडाकार घेतलो आनी जाता जाता आमी लोकांक सांगत रावले. पण आज म्हळ्यार सरकारान ही फॅक्टरी खातीर ठोस अशें पावल कांय घेतलें ना आनी आमची अपेक्षा आसली की हें सरकार तरी ही बंद उडोवपाची पातक घेवचें ना कित्याक हें सरकार डबल इंजीन सरकार आनी आमची खुबशी अपेक्षा सरकारा कडच्यान आसल्यो की फॅक्टरी परती उबी जातली आनी ही बंद तरी सरकारान करची न्हू अशें आमकां दिसता. आनी आज अशें आहा की आमी आज 5 वर्सां हो ऊस टिकोवन दवरलो हें 5वी वर्स फुडल्या वर्सा कांय मेळचें ना तेन्ना हो ऊस आमकां खंय व्हरपाचो आनी ही जमीन काडून ही ऊस काडून उडयतली ही जमनीक आमकां परत दुसरें पीक घेवपाक आनी कितलीं वर्सां लागतलीं अशें खुबश्या शेतकारांचे प्रश्न आहा. तें जाता तितलो एक प्रयत्न करून सरकारान हो कोण प्रायवेटवालो येता ताका तरी दिवचें आनी चलोवचें. आमी सगळी जमीन आमकां दी अशें म्हणना आमकां 1 लाख भितर हितून ती आसा फॅक्टरी ती 1 लाख पासून तर आमकां शेतकारांक कितें आरक्षीत दवरली संजीवनी जमीन आनी फॅक्टरी चालू दवरली शेतकाराचें नांव उरतलें हितून आनी सरकाराकय एक हें मेळटलें की सरकारान उतर दिल्लें तें पाळ्ळें. आनी आमकां सांगलें ही शुगर फॅक्टरी खंयचे परिस्थितीन बंद पडपा येना. साखरे शिवाय आनी कितें पर्याय आसले आमी सोदया गोड करया इथनॉल करया कितें जें जाता तें करया. त्या प्रमाण ते कमिटीचो जो अध्यक्ष आशिल्लो आमचो नरेंद्र बाब सावयकार तेणें वसंतदादा शुगर इन्स्टिट्यूटा तेजे कडेन हें मागलें कित्याक मोठे आमी तेजे एक मेंबर आसा संजीवनी सहकारी साखर कारखानो हे साखर ज्यो साखरे एडवायज करपी ज्यो मोठ्यो मोठ्यो हें आसा एडवायजरी आसा म्हणजे वसंतदादा शुगर इन्स्टिट्यूट म्हण ह्यो त्यो बाकीच्यो आसा तेंचे कडल्यान आमी हें मागलें की बाबा आमी हांगा कितें करूं आज आमची फॅक्टरी अकस्मात बंद केल्ली आसा चलोवं शकना. तेन्ना तेणी सांगलें की बाबा तेणें हांगा सगळ्या भोंवन शेतकाराची सर्वे फॅक्टरीची सर्वे सगळ्यो हांगच्यो लोकल सर्वे केल्यो आनी त्या प्रमाण तेणें आमकां सजेशन केलें की बाबा हांगा इथनॉल प्लांट घाला. इथनॉल प्लांट वायेबल आसा 47 KLPD रेंज हेजो कॅपेसिटीचो हांगा हें घाला. आनी सरकारान आमकां सांगलें आमी तें आतां पब्लीक प्रायवेट हेतून चलयता म्हणटा सरकार आज हाडटलो आज अपॉयंट करतलो कॉन्ट्रॅक्टर फाल्यां ही फॅक्टरी चालू जातली अशें आमी हांगा हें करीत रावले. पूण आज बसून तितून कांय जाल्लें ना आनी तितून मदें आमी 2-3 खेपां आंदोलनां केलीं कित्याक सरकाराक जाग येवची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सरकाराक हें विरोध करपा न्ही सरकारान हितून लक्ष घालून आमचो ह्या विशयाचो बेगिनात बेगीन सुटवाव करचो. आनी प्रत्येक खेपे CM आमचो जो आसा तो सांगता की हांव फॅक्टरी चालू करतलो भिवपाची गरज ना अशें म्हणटा आमकां आशा आसा की ही बेगीन जातली आनी ही अशी जातली म्हणून जे शेतकार आमचे आशिल्ले तेणी जमनी अश्यो दवरल्या पडंग कित्याक उसा सारकें कॅश क्रॉप आनी खंयचेच ना. आनी आज जे यूथ पिढी आसा तांकां इन्स्टंट पयसो जाय. इन्स्टंट पयसो म्हणजे आनी मोठे आतां नाल्ल हें तें जर रोवपाक गेलो म्हणजे सुपारी माड किंवा लॉंग टर्म क्रॉपां ती 7 किंवा 8 वर्सां शिवाय लागपाक सुरू जायना आनी तेजें जर उत्पन्न वेवस्थीत मेळटलें जाल्यार 12 वर्सांचो एक तप वयता म्हणटा तो तप काडपाचें पासेस आज कोणा कडेन ना. जर युवा पिढी हितून येवपा जाय जाल्यार सरकारान हेजेर सकारात्मक विचार करून ही बंद केल्ली फॅक्टरी जी बंद केलें हें आजून आमकां सांगलेलें ना पूण बंद पडलेली जी फॅक्टरी आसा ती चालू जावपा खातीर सरकारान ठोस पावल उचलपाची गरज आसा. तेच भितकरी सरकारान आमकां सांगलें आमकां कोण चलोवपी मेळना तुमकां कोणूय मेळटा जाल्यार हाड. त्या पद्दतीन आमी आमच्या जे कर्नाटकाचे फॅक्टरीवालो आसा जो दिसा 15,000 क्रॅसिंग करता तेणें आमकां सांगलें आपूण ती चलोवंक शकता. ताका घेवन आमी CMा पर्यंत गेले आनी वयतना आमचे समाज कल्याण मंत्री आमच्या मतदारसंघाचे आमदार त्यांचे मार्फत आमी थंय गेले तांकां घेवन गेले तेन्ना आमकां सरकारान CMान सांगलें की आमकां प्रस्ताव दी ताका सांगलें
तेणें प्रस्ताव दिलो 8 दिसांनी हाडून. प्रस्तावूय दितना आमी तेंच्या वांगडा आशिल्ले. तो प्रस्ताव सीएमान पळयलो आनी तो प्रस्ताव असो आशिल्लो की तुमची ही फॅक्टरी जी बंद पडलेली आसा ती आमी चलयता आनी 1.25 कोटी रुपया सरकारा भाड्यापोटी दिता. आणि जो तितून कामगार आसा तो आमी युटिलायज करता, म्हणजे आमी तितून वापरता आनी तांकां जर ज्ञान नसत तांकां आमी शिकोवन तयार करता. सामकेंच जायना जाल्यार मागीर पळोवया अशें तेजो तो प्रस्ताव आशिल्लो. आनी सरकारान इतल्या वर्सां आतां हें 5वें वर्स चालू आसा, स्टील हेजेर ठोस अशें कांयच पावल घेतलेलें आमकां शेतकाराक दिसना. आनी आमकां शेतकाराक आमी जरी आतां 60 जाल्ले आसले तरी आमकां दिसता की गोंयांत शुगर इंडस्ट्री चलपाक जाय, शुगर क्रॉप हें येवपाक जाय, गोंयचे युथां शुगर क्रॉप घेवपाक चान्स आसपाक जाय. कित्याक शुगर क्रॉपांतल्यान इयरली टर्नओवर जो आसा तो बरो जर करीत 1 लाख ते 1,20,000 आसा आनी तितूंतल्यान 50% तरी ताका उरले जायत जाल्यार तेजो पगार सुटोवंक शकता, 1-2-4 एकर करता जाल्यार. म्हणटकीर सरकारान हेजेर गंभीर्यान विचार करपाक जाय. तशेंच आमचे जे हें ऊस शेती आसा तितूंतल्यान गांवच्या लोकांक पर एकर 20,000चो रोजगार मेळटालो, तो आज बंद जाल्लो आसा. हो रोजगार मायनस जातलो. तेन्ना सरकारान हेजेर प्रत्येक गोश्टीचेर विचार करपाक जाय. तशेंच आतां ही जी आमी शुगर कॅन लायता तेजी वाडां किंवा तितून हार्वेस्टींग जातकीर जो तितून घालता मको घालताले तो मको व्हरून शेतकार आपल्या गोरवां दोरांक घालतालो आनी तो तांकां सवाय पडटालो. आज जर कर्नाटकांतल्यान महाराष्ट्रांतल्यान मको हाडपाचो असो 4 ते 5 रुपये किलो पडटा आनी हांगा तो 2 रुपये किंवा 1.5 रुपये किलो पडटालो. आनी ताका लागून आज दुधाचो धंदो सुद्दां खूब सकयल आयिल्लो आसा. तेन्ना सरकारान पूर्ण विचार करपाची गरज आसा. जर दुधाचो धंदो गोंयांत दूद जर तयार करपाचें आसत जाल्यार ताका एसेन्शियल हांगा शुगर कॅन हो चलपाक जाय. फक्त तण रोवन म्हणजे तणाचीच हें करून तें परवडचें ना. ह्या शुगर कॅनांतल्यान वाडां, शुगर कॅनाक घातलेलो मको किंवा शुगर कॅनाक घातले अदर क्रॉप हेच्या पासून जी आमच्या गोरवां जनावरां जी कितें फिडींग मेळटा तें सवाय पडटा आनी तें केल्यारूच हें शेत परवडटा आनी तें दूदय परवडटलें. तेन्ना सरकारान गंभीर्यान हेजेर विचार करपाक जाय. आनी सरकार जें चिंतता फक्त 900 शेतकार हेजेर डिपेंड आसा म्हणून, हे फक्त 900 ना, तेजेर आनी कितलीशी सायकल डिपेंड आसा. तेन्ना सरकारान हेजेर गांभीर्यान विचार करून म्हाजी एक रिक्वेस्ट आहा सरकाराक, तांणी खरोखरच सिरियस विचार करचो आनी जे तज्ञ शेतकार आसा, तज्ञ ऑफिसर म्हणना, तज्ञ शेतकार आहा, जाणकार शेतकार आहा, तांकां घेवन एक मिटींग घेवन तेंचे विचार आयकचे. अशें म्हणून आमी खूब खेपां तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट मागली पूण अपॉयंटमेंट मेळूंक शकलें ना. आतां म्हाका खबर ना ती आमकां शेतकारांक मेळपा लायक ना काय कितें. पूण सरकारान ह्या ऊस क्षेत्राचेर बरोच विचार करून प्रायवेट जाल्यार प्रायवेट ती चलोवपाक दिवपाची गरज आसा. प्रायवेटूच दिवची पडटली कित्याक सरकारा फॅक्टरी